जुवांचे शीस जेजूशी आयले आनी ताणें म्हणलें, आमी आनी फरेजे उपास कोत्ता पूण तुजे शीस उपास करिना ते कशें? जेजून तांकां सांगलें, आपल्या संगाता न्हवरो ससोर न्हवऱ्याचे पावणे दुकान आसूंक जाता जायत, पूण न्हवऱ्याक ताचे सरशिलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपास कोत्तले. पूण नांगोस्तराक नव्या लुकटाचो कोपो कोणूच मारिना कित्याक तो आंगोस्तराची सुतां ओडून काडटा आनी फाळो अदीक विकट जाता. न्हय म्हूण नवो सोरो पोरण्या बुल्ल्यांनी भरिनात, भरीत जाल्यार बुल्ली फुटून सोरो व्हांवतलो आनी बुल्ल्यांचो इबाड जातलो. ना, नवो सोरो नव्या बुल्ल्यांनी भोत्तात आनी दोनूय बरी उरतात. बाबड्यान पोरण्या आंगोस्त आनी पोरणी बुल्ली म्हणगे जुदेवांची समूर्त, नवें लुगट नवो सोरो म्हणगे जेजून शिकोंक आयला ती नवी बरी खबर. आपूण जुदेवांची समूर्त सारकी करूंक येवंक ना, पूण नवी समूर्त स्थापूंक आयला म्हूण जेजू दाखयता. उपास केलो पूण जिवीत बदली ना, उपास केलो पूण भुकेल्यांक जेवण दिना नाल्यार कसलो फायदो? बेश्टीच देवासांवांकेनी उपास केलो पूण भितरल्यान मन बदली ना, जिवीत बदली ना जाल्यार कसलोच फायदो ना. आमी आदी करून आयल्या परंपरे प्रमाणे आमी कोत्ताले आनी ते तर दुसऱ्याच्या फायद्याक न्हय, दुसऱ्याच्या बरेपणाक न्हय जाल्यार ते करूनय फायदो ना. म्हणटच बाबड्यान बेश्टेच करचे पाराग करचे न्हय, पूण जेजूची आज्ञा पाळुया, मोगान जिवया, सेवेन जिवया.